नंबर घेवपा खातीर आयल्लो. सी एम एकदम बरे आसात. तांचे बॉयचे आय पी पी बोर्डाची मिटींग कंडक्ट करता. हांव तांकां मेळपा खातीरूच आयल्लो. खूब इम्प्रूवमेंट आसा तांच्या भितर जायती, म्हणजे जे आयल्ले आनी तेन्ना आतां पळयता जाल्यार तेज्या विशीं कितलीच इम्प्रूवमेंट दिसता. कारण आयले तेस्तें हांवें तांकां पळयलें आनी आयजूय पळयलें. एकदम बरें दिसान येवपाक लागतलें अजून तेंच्यांनी तशें कांय सांगना. बट इम्प्रूव जाता, बऱ्या पैकी इम्प्रूव जाता तें तेंच्यांनी सांगलां. स्वता म्हाज्या कडेन उलयलें. हांव तेंच्या बरोबर 15-20 मिनटां बसलो तेंची मिटींग सुरू जावचे पयलीं. आनी मिटींग सुरू जाता आसतना हांव भायर सरलो. ऑलरेडी फाल्यां तेंची मिटींग आसा. ना एक्चुली डेट इज अ कॅबिनेट मिटींग. हांव कसो मेळटलो ना ना हांव आतां मेळ्ळो ऑलरेडी. ओके एनी रिझन तुमी कितें डिस्कस केलें सर? कांय ना, हांव फक्त खबर घेवपा खातीर. ओके ओके थँक्यू.